இசாயா பிரவாதியா புஸ்தகத்திலே வாசாப்ப சர்வேஸ்வரன் பர்த்துன ஆஹாஸ கடை உலோன் முளே துஜா சர்வேஸ்வரலகி ஏக குணா மாக தீ பாத்தாளந்தல்யா குண்டாயந்தலி வவுன்ஸ் சர்கவைலி ஜாவும் புன ஆஹாசன் ஜாப் திலி हाँ मग सोना हाँ सर्वेश्वर की परीक्षा कर सोना तेदना इजाईयान मुले दाविदाचा घरण्याचनो शीत दिवन आयका तुम्ही मनशांक सतयली ते तुमकां पावले ना म्हण आतां मुझा देवाकी सतंक सोतत देखून सर्वेश्वरस तुमकां एक खुणा दितलो पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा आनी एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानवेल म्हूण नांव दवरतली. देवाचें उतार हें. भीतर सरता सर्वेश्वर राजा देव महिमेसो भीतर सरता सर्वेश्वर राजा देव महिमेसो सर्वेश्वराची जाऊन असा पृथ्वी आणि तांतली सगळी ग्रेस्त काय संसारांनी तांतले निवासी सगळे ताचे ताणीन स्प्रितुंग दर्यावय स्थापित केल्या आणि उत्काराशी चिर्तिका धीरकंद वरल्या भीतर सरता सर्वेश्वर राजा देव महिमेसो सर्वेश्वराच्या डोंगरा कोणाक चढूंक मेळात ताच्या पवित्र थळार पाय दवरूंक कोण तो योग्य जो तळहातांसो आणि निर्मळंतस करनासो खंयच्याय बोंब्या कापली काळीस उबारिना तसल्याक फावो भीतर सरता सर्वेश्वर राजा देव महिमेसो तसल्याक सर्वेस्परासो आशीर्वाद लाभतलो ताच्या सडवंदारा देवाची कृपा तो जोडतलो असली मनशा तुझे दर्शन मेळूं काशेता तुझे मुखामळ पळवंक त्रिकतात जाकोबाच्या देवा भीतर सरता सर्वेश्वर राजा देव महिमेसो भीतर सरता सर्वेश्वर राजा देव महिमेसो साम पावलून रोमा घरांत बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. पावलान म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या सेवकान धर्मदूत जावंक आपयलेल्यान आनी देवाची सुवार्ता प्रगट करच्या कामाक वेगळो केल्ल्यान देवान मोग करतल्या आनी आपणाची स्वंत परजा जावंक ताणें आपयलेल्या रोमा शारांत असलेल्या
तुमकां सगळ्यांक बरोवचें देवा आमच्या बापाची आनी आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां. ही सुवार्ता आदी मागा आपल्या प्रवाद्या मारिफत पवित्र पुस्तकी देवान बसयलेली ती तशाच पुता आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ता विशांतली रक्त मासा प्रमाणे तो दावीदाचे संततेसो पूण पवित्र करता त्या आपल्या आत्म्या प्रमाणे मेल्ल्यांतलो जीवन उठलेल्या वेळांत हांव देवाचो शक्तीवन पूत म्हूण स्थापीत जाल्लो. ताच्या नांवाचे महिमे खातीर स जनांगाक विधेयपणाचे म्हणजे भावार्थाचे वाटेक हाडूंक ताचेच वरवीं दम दूद जावचें देणें म्हाका लाभलें. जेजू क्रिस्ताचो लोक जावंक आपयलेले रोमा शहरांत आसलेले तुमी हांचेच मदले. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सवाय आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें. ताचे माथे मोरयेक झुजे लागीं खरार जाल्लें. पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्रात्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती नितिवंत मनीस तरी मोरयेक आपकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्परासो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, झुजे दाविदाच्या पुता मोरयेक तुजी पतीर म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भिये नाका, कित्याक तिचे थंय गर्भसंभव पवित्रात्मे वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें, एक अहंकार आसली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमानुएल म्हणून आपयतले. इमानुएल म्हळ्यार देव आमचे संगता म्हूण अर्थ. झुजेन निदेंतलो उठतस सर्वेस्पराच्या दुतान फरमायल्ले प्रमाणे केलें. मोरयेक आपली पतीन म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली, पूण ती आपल्या पुताक प्रसूत जायसर ताणें तिचे लागीं संभोग केलो ना आनी बाळकाक ताणें जेजू म्हूण नांव दिलें. हांव गी देव वा कोण? क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो आदवेंत काल सोंपून आयलो आनी आमी आदवेंताच्या चवथ्या इतराक पावल्या आनी थोड्याच दिसांनी आमी जेजूच्या जनानाची ती महापरब आचरण करचें आसा. ह्या आयतराची लिटुर्जी आमकां एक सरकी विंसवण करूंक आपोवणें दिता. जर तर नातालां फेस्ताचो खरो संतोश आमी भोगूंक जाय, आमच्या काळजांत जेजू जल्मल्ला म्हळ्ळी दादोसकाय आमकां भोगूंक जाय, तेन्ना आमी एक खरो निर्धार करूंक जाय, एक बरी विंसवण करूंक जाय. कसलो तो निर्धार? तो निर्धार जावन आसा आमकां आमच्या जिवनांत देवाची खुशी करूंक मौन आसा गी म्हणलो निर्धार. हांव कोणाची खुशी करूंक तयार आसा? म्हजीच गी वा देवाची? हांवें कोणाक म्हज्या जिवितांत प्राधान्यता दिवंक जाय, म्हाका वा देवाक? हांव गी देव गी वा कोण? कोण म्हज्या जिवितांत प्राधान्यता घेता? मोगाच्या न्हू आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकले, जुदासो राय आहाज परकी राया कडे म्हणजे असिरियाच्या राया कडे बाबिलोना विरोध झुजाक ओपंद करचार आसलो. पूण तें ताका आपयाचें म्हणून इजाया प्रवादी ताका जगवण दिता आनी देवाचेर पातिनी दवरूंक सांगता आनी देवा तावन तूं एक खुना विचार
देव तुका ती कुना प्राप्त करतलो आणि देव तुझ्या कुमकेक येतलो म्हणू इजाया प्रवादी या आज रायाक सांगता. पूण आज राय कितें म्हणटा, आपूण म्हज्या देवा लागीं कुना विसारचो ना, हांव म्हज्या देवाक परिक्षेक घालचो ना म्हूण तो सांगता. हाच्या उतरांत हांव न्हू ताका देवाचो खरो मोग आसलो आनी देवा थंय भक्ती आसली म्हूण न्हय, बगार ताका ताचीच खुशी करूंक मोग आसलें. आनी ताका ताचीच खुशी करूंक मोग आसली देखून तो असलो निर्धार घेता आपूण देवा थंय देवा थावन कसली कुना विसारचो ना म्हूण तो इजाया प्रवाद्याक सांगता. मोगाचेनो आयच्या वांजेलांत आमी जुजे विशयांत आयकता. तो एक नित्यवंत मनीस जावन आसलो म्हणून मातेव आमकां कळयता. एका रितीन सांगचें जाल्यार तोय ताची खुशी करूंक विसरलो. दोन कारणां खातीर मोरयेत हांव न्हू जुजे पयस वचूंक चिंतलो. पयलें कारण जावन आसा, मोरी लग्न पयलेंच गर्भेस्त जाल्ली देखून. आनी दुसरें कारण जावन आसा, बडव्यान ताका सर्व विवासल्या उपरांत हें एक देवाचें योजन म्हळ्या उपरांत भविश्या जुजेन चिंतलें जावंक पुरो. जर तर देवाचें योजन अशें हांवें आनी मोरयेन लग्न जावच्या पयलेंच जर तर तें गर्भेस्त जाल्या आनी हें देवाचें योजन, तर ह्या योजनांत म्हाका कितें काम आसा? हांव एक किरकोळ मनीस, येदा वडा देवाच्या योजनांत म्हाका कांयच जागो ना म्हूण ताणें चिंतलें जावंक पुरो. आनी त्या देखून तो मोरयेतावन पयस वचूंक चिंतलो जावंक पुरो. पूण त्या राती कितें घडलें, देव एका दूताक धाडटा आनी जुजेच्या स्वप्नांत देवाचें योजन कितें, देव मोरयेतय आनी जुजेतय कितें करूंक भायसरलो हाच्या विशयांत तो बडवो देवाची खुशी जुजेक कळीत करता. आनी आमी जाणाव जुजे हे देवाचें योजन आपणाच्या जिवितांत स्विकार करता. ताणें चिंतलें, हांव मोरयेक गुप्ती सोडतलो आनी म्हजें जिवीत जियेतलो. पूण देवान तशें चिंतूंक ना. देवान मोरये सांगता जुजेकी म्हणसरलें. जुजेकी ह्या वर्त्या महान सोडविण्याच्या योजनांत वांटो दिल्लो आनी जुजे देवाची खुशी आपणाची खुशी करून घेता. देवाची खुशी तो स्विकार करता आनी जें कितें मिसांव देव जुजेक दिवचार आसुल्लो तें तो ओपून घेता, स्विकार करता, आपणाक विसरता, आपणाची खुशी विसरता आनी देवाची खुशी तो करूंक फुडें सरता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी आज कोणाची देख घेवया, कोणा बरी आमी जावया? जायते पावटी आमी आमच्या जिवितांत आहाज राया बरी जियेत. भायल्यान आमी देवाची मनशां ताका खाल जावन आसा आनी ताची खुशी करून आसा म्हणलें दाखोवन दिता. पूण आमच्या काळजांत आमी आमचीच खुशी करून आसता, आमचेच विशयांत आमी चिंतता. हांव पावन म्हजें ह्या विशयांत आमी ध्यान आनी नियाळ करता. जायते पावटी आमी आहाज राया बरी भोव हुशार गायेन आमी आमचो निर्धार, आमचें जिवीत आमी देवाक समर्पिल्ले तशें आमी दाखोवन दिता. थोडे पावटी देव आमकां कसली सेवा दिवंक आपयता जाल्यार आमकां तें करूंक नाका देखून आमी म्हणचे आसा हांव किरकोळू, हांव ना फावो आसलें न्हीब दिवन देवान आमकां दिवची जबाबदारी तावन आमी पयस वेता. थोडे पावटी आमकां मागणें करूंक नाका देखून आमी हेरांच्या मागण्याची मजत विचारता आनी म्हणटा फादर म्हजे खातीर मागा, हांव पातकी म्हजें मागणें देव आयकना, देखून तुमी म्हजे पसत मागा,
तुम्ही मागल्यार खंडित देव आयक तुमचे मागणे आयकतलो. पण मगाचे नो जायते भोवटी असलो लोक आपणाचे मागणे देव आयकना या आपणाक आपणे उलो मारल्यार देव म्हाका खान दिना म्हणल्याचे की चड तांकां मागोंकूच नाका. असल्या त्या तांच्या निर्धाराक लागून ती मागोंक फुडें सरनात आनी हेरांक मागोंक तांचे विशीं मागोंक आपोवणी दितात. तशेंच मोगाचे न्हू आमकां सोमेस्तांक भाग्यवान जावंक देवान आपयलां. अशें आपोवणें आमकां आसल्यार जायते पावटी तें फकत हेरांक वेंसल्ल्यांक पाद्रीक वा रिलिजियसांक म्हणलें आमी चिंता. तें तांकां सांगिल्लें आमकां न्हय म्हण आमचे वयली जबाबदारी आमी निसरायता. तशेंच जायते पावटी आमी घुस्पळंत आसतना हेरांत रावन वडिलांत रावन वा हेरांत रावन जाणाऱ्यांत रावन आमी मजत मागोंक आमकां अवकाश आसल्यार आमी तांचे मजत आमी विसारिनाव, तांचे सलाह सुचना आमी घेनाव, तांकां कित्याक उपादर दिवचे, तांकां कितें आमी कश्ट दिवचे, म्हजे कश्ट तांकां कित्याक आमी सांगचे आनी तांकां तांचे समाधान पाड करचें म्हूण आमी सांगून आमी आमचीच खुशी करता. तर मगाच्या भावना आनी भयणो आयच्या दिसा आमी नियाळ करूंक जाय. हांव आहा जो बरी नाकदल्ली निबांद येवन देवतान पयस वचून ताची खुशी तिरस्कार करन म्हजीच खुशी हांव करूंक चिंता गे वा म्हज्या जिवितांत सदांच देवाचें उतार नियाळ कितें देव म्हाका सांगता त्या परी हांव जियोंक प्रयत्न करता. झुजेन आपणाचीच खुशी करूंक चिंतलें जाल्यार जेदना देव ताचे कडेन उलयलो तो संपूर्ण तरान आपणाकच ताणें देवाच्या कुशेक समर्पण दिलें आनी अशें देवाच्या त्या मिसावाच्या कामांत तो वांटेली जालो. देवाच्या त्या सोडुणेच्या कामांत ताणेंच ताका भागीदार केलें. तर मोगाच्या भावना आनी भयणो जेजूच्या जननाची परब आचरण करूंक फुडें सरचे आमी आज आमी एक खरी विंसोवण करूंक जाय. आमी क्रिस्तांव वय बावतीस घेतले जेजूच्या पाटलावदारी वय पूण हे फकत भायल्या देखीक गी भायल्यान आमी भाग्यवंत म्हूण दाखोवच्या खातीर गी वा आमच्या अंतरीक जिवान देवाच्या कुशे प्रकार नेटोवच्या आज आमी निर्धार करया. म्हज्या जिवितांत कोण पयलो स्थान घेता जेजू वा म्हजी खुशी देव वा हांव कोण म्हज्या जिवितांत पयलो स्थान घेता. आमी आमच्या जिवितांत जेजूक पयलो स्थान दिया. केन्ना जेजू आमच्या जिवितांत पयलो स्थान घेता तेन्ना खंडीत जावन आमचें जिवीत संतोशाचें जाता, समाधानाचें जाता. कित्याक आमची वाट सोमकून वचूंक तो आमकां आदार दिता. जेजू सदांच आमकां राखून दी, आमकां सांबाळून दी आनी आमचे थंय सदांच तो जल्मून येवन दी आनी त्या ताच्या जल्माचो संतोश आमकां फाव करून दी.